एजन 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 ओढून घ्या मला रमाकांत तुम थोडा हे करो आता रुजार साग आंटून घे पालाय ए पात्रीस हेच दिल जाल्यार तेच लूज पडटालें मज लूज पडटालें कितें जाल तूं मुडा कोणाक एकल्या आनी एक घे रे ए भावील तें कर तेका शाबू आबू त्या इशेत अरे धाण बाहेर मार रे फाडल्या मार रे पिछे मार रे ए जन ओढून घे पाला रे शिकी अरे लूज पडटा रे तू तेगे ऐकणार असं काय पण आता ते ए आनंद ओय रोड रे पांड्याडी एक मिनिट थोडे हाती घे रे राखून दवरपा जाय म्हूण आमी शेत सांबाळलें हांव सदां सांगत हांव शेत सांबाळपा ना शेत सांबाळपा जायजा मनीस आहाय ते उलयताय ते आमी शेत रोवपा आहाय शेत रोयल्यारय हें सांबाळटलें कित्याक रोयता आसतना लिंब पुत्ता आसा मागीर नुस्तें येता नाजाल्यार लिंब ना जाल्यार तें नुस्त्याक जाचना सो वी आर किपींग इट क्लीन आनी नुस्तें आमी नुस्तें म्हणटा दोन भाशेन नुस्तें आहा थोड्या नुस्तें आहा आनी हाजना नुस्तें आहा हाजनाय सांबाळटाय आमी आमगे प्लॅन आहा मुखार सगळे रिवर धोडे सगळे तुगेले हें बांदपाक सगळे हें बांदपाक प्लस शेत सांबाळपाक एग्रीकल्चर सामान बांद सामान आणि तोडी आणि हाजन सामान कुठतरी मस्त आणि 50 वर्सां कांय प्रॉब्लेम हें नुस्तें सांबाळपाक आमगे प्लॅन आनी मिशन आहा आनी तेका लागून देवान आमकां एसो मनीस तयार केला तेच भाशेक मनीस तयार केला म्हजे भाशेक मनीस तयार केला जो एग्रीकल्चर सांबाळटलो आनी सांबाळूंक जायना आय थिंक इन फ्युचर वी नीड टू फायंड वेज टू मेक इट सस्टेनेबल भुरगे आहाय ते एग्रीकल्चरान रावपाक शेत सांबाळपाक थोडी सांबाळपाक ते भाशेन सिस्टम करून दवरपा जायो आनी मुगे प्लॅन आहा आमगे सगळ्यांक एकठांय जायन एक प्लॅन आहा एक लेगसी दवरपाक कुडतोरे गांवांत आदल्यांनी एन्सेस्टर्स ड्रीम तेगेली आमगे आदल्यांगे स्वप्न आसलेलें कुडतोरे हें उरपा भाताकोडो तें सांबाळपा आमगे काम जाता सो वी लूक फॉवर्ड इन हॅविंग आनी 50 वर्स देखून ओ तेज्या माय देखून 50 वर्स काय ना 100 वर्स पासून सारकें उरलेलें आमी हेरिटेज सायट जावं बायोडायवर्सिटी बी सगळें सांबाळलां आय हॅव टेकन द फोर फ्रंट म्हाका ऑब्जेक्शन देखून आसली ही ऑब्जेक्शन देखून सायडी दवरून आमी म्हाका सदां हें सायड सांबाळलें गव्हर्मेंट कितें हेल्प बी करता गव्हर्मेंटाक काय हेल्प ना गव्हर्मेंट सुद्दां नुस्तें दिता सिडलिंग्स दिता आयज चोय फोंड पडल्या ती तितू हें पडलें ती चोय सो आमगे हें आहा आमगे परंपरा सांबाळपाक
आमगे प्लॅन हा आनी तें सामान आमी मुखार देखून वी वील फायंड वेज अँड मिन्स हाव टू डू देखो सद्या पयलीं चड चोणक इल्लेंच पडलें पूण कॅटला रोहू मागीर तुगे किलापी पितोड भरपूर पडला तिंगा राश दीस पडटा आनी हें नुस्तें आमकां सगळें चड पडलां बरें पडलां आनी हे पाटी आमी कितें केलां म्हणजे सगळे शेतकार मोगान एकठांय रावले आनी सगळे आंटकेले 90 आंटकेले आनी सगळे आंटिलां नुस्तें आनी इकलो ना म्हणून परत 3000 एक आंट घेयला आनी सगळे थोडा डिस्पेस बांदपाचो आनी कितें तो डिस्पेस पयलीं भाशेन आमकां तो चड डिस्पेस जायना पयलीं आमकां भरपूर डिस्पेस जातालो कितें आतां चड डिस्पेस जायना कारण म्हणटा तें आमगे गांवचो आमदार आमकां ट्रॅक्टर फ्री दिता मागीर तुगेले मेशिनां शेत लिवपाची ते सगळे आमकां पयशे काट ऑफ जाताय आनी जायतो फायदो जाता हेजे आतां आमकां फकत थोडे बांदपाक आनी शेतां उदक लावपाक तितले पयशे जाय पडटाय आनी दुसरो आमदाराक एक रिक्वेस्ट आमगेलो गेले ते पाटी आमी थोडे वगडा घायला आनी आख्खें चिकोल काडलो वद आनी हे पाटी आनी थोडोसो उरला तेणें आमकां प्रॉमीस केला तें उदक सुकोवन सारकें तेणें सांगिल्लें ते भाशेन आनी एक 25-30 वर्सां मागीर कामां करूं नाका म्हळ्यार फकत तो चिकोल मातशें इल्लोसो कारण शेतकारांक बरें पडटे भाशेन दिवपाचें कितें हेर म्हणटा तेगे सगळे मेशिनां ट्रॅक्टर सगळे आमकां आसताय आनी कितें आनी कसलो आदार आहा जाल्यार आमकां पावता ताका लागून आमकां चड डिस्प्ले जावपा वचना आनी सगळे शेतकारूय म्हाका स्वता हे पाटी हॅप्पी आहाय कित्याक नुस्त्या म्हाका स्वता 3000 म्हळ्यार 500 हजारां सुमार एक आंट्या पडटलें नुस्तें आतां आनी ते भायर आनी मारपा उरलां आमी हाफू मारलां आयज एक पेसू मारल्या दुसरें कितें चड नुस्तें पण तें इबाड करून फायदो ना न्ही ताका लागून दुसरी पाटी मारपा जाय सेकंड फेज मारतले तेन्ना तुमी लोकांक दितले ना पोत्तूनय तेच शेतकारांक हाडटले तेच आंटकार आनी मायज जावपा ना फकत पोत्तून ते 90 आंटे तुवें घेता जाल्यार ते शेतकारांक घेवपाचें आनी व्हरपाचें हे पाटी आमी ते भाशेन ट्रेडिशन केलां पूण सगळें हें केदो जाता हें शेतकारांक एक कोट आहल्यार जाता आनी दुसरो एक म्हाका म्हगे एक पॉयंट कितें ऑक्शन करता आनी आमगेले ते थोड्या ऑक्शनांनी ते मातशें तूं हें घे कित्याक ते जानरां करूं लायताय पूण ते आतां जावपा जाय ते माया थोड्या ऑक्शन आनी मानशी ऑक्शनां ऑक्टोबरान जावपा जाय ते टायमार तुका ब्रीड घालूंक मेळटा जानरां ऑक्शन केलें जाल्यार तें ब्रीड घालूंक मेळना आनी 3 म्हयन्यान नुस्तें मारूंक मेळटा आनी तेदो ब्रीड तो मेळना तेजे पयलीं ऑक्शन घेवपा जाय मामलादार हें करना तो एलावड करना म्हणपा तें माया थोड्या ऑक्शन जावपा जाय तो ब्रीड तुवें घालूंक जाय न्ही मोठ जावपाक पयसोनींग येता फकत तें एनवायरमेंट चोवपा हें आज भुरग्यांक कोणाक चोवपा मेळना आदले तेंपार एक गांवांक हे भाशेन थोडे आसताले आनी ते माताले आनी तें सगळें काबार जालां आनी फकत तुगेलें हिंगा कुर्तोरी हें चलता आनी चोवपा देखून उमेद येता हांव सक्का म्हूण येता कित्याक तें माताय तें चोवपा उमेद सुबेज येता म्हूण हें आनी हूंय गोंय आनी हूंय चोयल ना कुर्तोरी जात ते भाशेन तुवें तें निश्त्या देखून चोयल जाल्यारू आनी जात कित्याक हे ते एनवायरमेंट सांबाळटाय म्हूण तुवें कुर्तोरी गांव चोयल जाल्यारू तो एनवायरमेंट सांबाळ्ळा थोडे देखून साप आहा तेंगेले न्हूय साप आहा सगळें साप आहा आनी तूं निस्त्या मेळप म्हळ्यार हेज मुखार हें ट्रेडिशन तेमी सांबाळून दवरल्यार बरें जातलें आनी हें तुमी देखून सगळ्यांक दाखोवन गांवांनी हें पोत्तून रिवायव करपाक सगळ्यांक ट्राय करपाचें हे थोडे कित्याक हांव हिंगा कितलीं वर्सां जालीं हांव येता चड वर्सां जालीं हिंगा तुगे चिकोल ना प्लास्टीक ना कांयच ना इतलें क्लीन आनी तें फीश देखून इतलें क्लीन सो पोल्युशन म्हणटा तें आमगे हे थोड्या रायतोड म्हणटाय ते सगळे मायतोडे हिंगा एब्सोल्युटली नो पोल्युशन आनी थिंग सकयल देखून गेले जाल्यार एवरी इयर थिंगाय वयता हांव नॉर खासान म्हणटा थिंगा आनी निस्त्या चोवपाक कितें उमेद येता हेज भायर म्हाका दिसना तुमी देखून रिपोर्टर वयताय थिंगा अशें आनी हूंय चोयता म्हूण तुमी मायतोडे कुर्तोरी कारेंकोपला कडेन सगळे व्हरताय कुर्तोरी खंय तें सगळ्यां परस निगूत चड म्हळ्यार तें हें आनी वर्सां एकू पाटी आनीक आमी ते जुलाय 31 बंद कोत्ताय आनी मागीर तें उदक शेतां दिताय आमी सगळे शेतकारांक कितले शेतकार आहाय शेतकार आतां 90 आंट केले सद्या हे आमी आतां गेलो हे सगळे शेअर 90 केले तेजे थोडे आहाय ते कितें जाल्यार थोडे भायर आहाय ते शेत रोयनाय आनी हे पाटी कितें केलां आमी डिसिजन घेयलां कोण मुगे शेत कोण दुसरें रोयता तेका देखून आंट दिल्या हे पाटी पण कितें जाता शेत रोयताय तेंकां हाय दी म्हण ह्या फावटी विकना तुमी ना ना शेतकारांक हाय दी म्हण सगळें शेतकारांक कोणा पडटा तें कितें आमी गेलां कितें जाता नुस्तें हें केलें आनी हें केलें नुस्तें शेतकारांक कांय पडना तेका लागून डिसिजन घेयलां फर्स्ट टायम डिसिजन घेयलां सगळें आंट करपा पयलीं कोत्ता तेशें करून पयलीं अशें कोत्ताले
आनी कितें आतां ते पयशे आहा ते मातशें शेतां आमकां चड डिस्प्ले जाता एक उदक लावपाक 200 जाता हांडी हाडप 3-4 हांडी आहा चड डिस्प्ले जाता आतां शेतकारां कितें बरें बरें वयर सकयल शेतकार आमी हें करून करताय नांव कितें तुगेलें जोखीम आसा चेअरमॅन आसा जॉकी आजावेदो चेअरमॅन